मोगाचे न्हू तुमकां सर्वांक प्रणाम. देव बरो दीस हांव तुमकां मागतां आनी आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक स्वागत मागतां. हो नियाळ आमी त्रिनादीक मान करून सुरवात करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आज जुलय म्हयन्याची 1 तारीख, दीस बुधवार, साध्या काळाचो 13वा हप्तो. आज पवित्र सभा सा जुनिपेरो सेरा याजक हाचे स्मरण करता आनी आज दोतोरांचो दिवस तशेंच राष्ट्रीय टप्पाल कामगारांचो दिवस. हांचे पसत आमी विशेष रितीन मागया. आतां पयल्यान देवाचें उतर आमी आयकुया. हाचे पयलें वाचप आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें 20 अध्याय 5 वळ 14-15, 21-1-24. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वचप. बरें तें सोदा आनी न्हय वायट, तेन्ना तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात त्या प्रमाणे सर्विस्पोर दळबाराचो देव तुमचे सोबीत आसतलो. वायटाचो द्वेश करा आनी बऱ्याचो मोग करा. शाराच्या दारवट्या कडेन न्याय स्थापीत करा. तेन्ना सर्विस्पोर दळबाराचो देव जुजेच्या उरलेल्या लोकांची दया करीत. सर्विस्पोर अशें म्हणटा, तुमच्या परबांचो हांव द्वेश करतां, त्यो हांव कांटळटां आनी तुमच्यो दाबाचीक जमत्यो पळोवन म्हाका दादोसकाय भोगना. तुमी म्हाका होम बलिदानां भेटयतात तरी हांव तुमच्यो भेटवण्यो तिरस्कार करतां आनी तुमच्या पुश्टी मनसतेच्या यज्ञाचेर हांव दिश्ट लेगून घालचो ना. तुमच्या गितां गायनाचो आवाज म्हजे सरशिलो पयस व्हरा. तुमच्या विण्या वाद्यांचो नाद म्हज्या कानार पडचो नाका. पूण न्यायनीत उदका भशेन आनी प्रामाणीकपण निरंतरी वळच्या वळाबरी वाळोवन दी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचे न्हू, इमॅन्युएल देव आमचे सांगता असो अर्थ आमी जाणा. आनी नताळां फेस्ता बेदाळा हाचे विशीं जायतो आमी नियाळ करता. कशें देव ह्या संवसारी मनशा रूप घेवन जल्मोन आमचे सांगता, ह्या संवसाराच्या लोकां सांगता जिवंक आयलो म्हूण. आनी हर एक पोटी देव मनशा सांगता जिवंक आशेता. कित्याक हर एक मनीस जावन आसा देवाच्या सारक्याचे आनी स्वरुपायाचे. ते देखून देव मनशा सांगता जिवंक आशेता आनी देवाक आनी मनशाक एक लागशिल्लो संबंद आसा. आनी ताचे वर्ते आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी मानता. अशें आसता हर एकलो मनीस ह्या देवाच्या सांगातपणांत जिवंक आशेता. देव आमचे सांगता जिवंक आशेता आनी मनीसय देवा सांगता जिवंक आशेता. पूण वास्तविकता कितें गी म्हळ्यार देव आमचे सांगता जिवंक आशेता तें सत आनी देव आमचे सांगता जियेता. पूण आमी कितले देवा संगी जियेता. आमी ह्या इमॅन्युएल म्हळ्यार देवाचो अनुभव आमी कितलो आमच्या जिवितांत जोडला हें आमी पळोवंक जाय. देव म्हजे सांगता जिवंक आशेता, पूण हांव देवा सांगता जिवंक आशेता गे म्हणलें सवाल आज आमी आमच्या मुखार दवरूंक जाय. तर देव आमचे सांगता जिवंक जाय तर
आमी कितें करूंक जाय, आमी कितें करूंक जाय. हाच्या पयल्या वचपांत आमोस प्रवादी बऱ्या रितीन आमकां समजणी दिता, शिकयता आमी कितें करूंक जाय. पयल्या सुवातेर आमोस प्रवादी म्हणटा बरें कितें तें आमी सोदूंक जाय. बरें कितें तें आमी सोदूंक जाय. बरें म्हळ्यार कितें? देवा मुखार कितें बरें तें आमी सोदूंक जाय. न्हय म्हाका पसंदाचें, म्हाका जाय जाल्लें तें बरें न्ही, पूण देवा मुखार कितें बरें तें आमी सोदूंक जाय. पळयात त्या आदाम आनी एवेन कितें केलें? तांकां कितें बरें आसलें तें तांणी काडलें, पूण देवाक तें बरें नासलें. आमी आमच्या जिवितांत देवाक कितें बरें, देवा मुखार कितें बरें तें आमी सोदूंक जाय. तेन्ना देव आमचे सांगता वस्ती करतलो. दुसऱ्यान जें कितें वायट आमी पयस करूंक जाय, जें कितें वायट आमी पयस करूंक जाय. वायट म्हज्या फेल्याक हांवें आशुंचें, वायट म्हज्या जिविताक आशुंचें, वायट संवयो या वायट खंयच्यो करण्यो आमी करता ते आमी आमच्या जिवितांतल्यान पयस करी जाय. तेन्ना आमी देवाचो अनुभव आमी जोडटले तेन्ना आमी देवा तें जियेतले म्हणटा आमोस प्रवादी. आनी तिसऱ्यान न्यायनीत उदका भशेन आमच्या जिवितांत वळूंक जाय. न्यायनीत. देव जावन आसा नितीवंत, देव जावन आसा भक्षणाचो सागर, देव जावन आसा अपरिमीत मोग दाखोवचो सर्गीचो बाप. आनी कशें बाप तो संपूर्ण गे आमी आमच्या जिवितांत तशें जावंक जाय, संपूर्ण जावंक जाय. ते देखून न्यायनितीचें जिवीत आमी जिवंक जाय. कोणायकी अन्याय करचे न्ही, कोणा लागीं कोणायकी वायट मागचें न्ही, पूण न्याय नितीचें जिवीत आमी जिवंक जाय. आनी न्याय नीत आमच्या जिवितांत उदका भशेन वळोवंक जाय. सराग कांयच गळकळ नासतना तें वळोवंक जाय. कांय बाकी दवरनासतना आमी हेरांक न्याय नीत दाखोवंक जाय. आनी चवथ्यान प्रामाणीकपण निरंतर वाळच्या वाळा बरी आमच्या जिवितांत वळूंक जाय. प्रामाणीकपण, कपटपण न्ही, दगलबाजी न्ही, डोंगी करचे न्ही, मोस करचे न्ही, पूण आमी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत, आमच्या सामाजीक जिवितांत आमी प्रामाणीकपणान आमी जिवंक जाय. म्हजें वैयक्तीक जिवीत जियत आसतना सुखारी मारून या सुकोवन आमी वायट पाताक आमी करचे न्ही. प्रामाणीकपणाचें जिवीत, म्हज्या सांगात्या लागीं प्रामाणीकपणाचें जिवीत जिवंकचें. म्हज्या कुटुंबा संगी हांवें प्रामाणीकपणाचें जिवीत जिवंक जाय. असलें जिवीत जिवंक आमकां आमोस प्रवादी आपोवन दिता. आनी तें प्रामाणीकपण निरंतर आमच्या जिवितांत वाळूंक जाय. आज हांवें सत्यवंत ह्या प्रामाणीकपण जावन फाल्यां एक फडकिरे जिवीत या खोटें जिवीत हांवें जिवचें न्ही, पूण तें सदांच हांवें जिवंक जाय, सदांच. आनी अशें जियेल्यार कितें जाता? देव आमच्या सांगाता जियेतलो. नळबरासो देव तुमचे सवय आसतलो म्हणटा आमोस प्रवादी. तर मोगाच्या भावनान भयणीनो, असले जिवीत आमी जिवंक आमी प्रयत्न करया. आनी खंडीत देव इमॅन्युएल आमच्या सांगाता जियेतलो, आमच्या सांगाता वस्ती करतलो, आमकां संगात दितलो आनी आमच्या हर एका जिविताच्या घडीतान तो आमचे संगी आसतलो, ताचो सांगात आमकां दितलो. तर ती कृपा आमकां फोव करून दी म्हूण आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलों. आयक म्हजे परचे, हांव सांगतां तें आयक. इस्रायेला, तुजे विरोध हांव साक्ष दितां ती आयक. कित्याक हांव देव, वय तुजो देव. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलों.
तुज्या यज्ञा विशान कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होमबलयो सदांच म्हजे मुखार चडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बकडेय म्हाका नाकात. नितीवंताक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. कित्याक रानावानांतलीं सगळीं सावजां, कुड्या दोंगरांनी हजारांनी भोंवतात तीं गोरू वासरां, तीं सगळीं मुजींच. मळबा वयल्या सुकण्यांक हांव वळखतां. धरणीर चलतात वा सरतात त्यो सगळ्यो जिवी म्हज्योच. नितीवंताक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागता हांव तुका सांगचो ना. कित्याक संवसार आनी तांतू आसा तें सर्व म्हजेंच न्हय वे. हांव कितें बैलाचें मांस खातावे वा बोकड्याचें रगत पियेता. नितीवंताक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वोंटाचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. नितीवंताक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सर्गींच्या मोगाळा बापा, हरगान तुका आमकां तुजें जिवीत आमकां दिवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सांगाता इमॅन्युअल जावन धाडल्या खातीर आमी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सदांच तुजे कुशे प्रमाणे आमी जिवीत जिवंक आनी बरें सोदून वायट पयस कर न्यायनितीचें प्रामाणीकपणाचें जिवीत आमी जिवन सदांच तुजो अनुभव जोडूंक आमकां तूं फावो कर. जें कितें अन्याय अडकळ पाताक म्हज्या जिवितांत आसा तें पयस करूंक म्हाका तुजे कृपेन तुमी बर आनी तुजें जिवीत म्हजें करून घेवंक आनी त्या जिवितांत सदांच हांवें जिवंक म्हाका म्हजे संगी तूं रावसूं या. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. भोवननी बडिनो आयच्या दिसा कार्मेल प्रेरणांत मनदीक बाब लिगरी क्रास्ता हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला. तांकां दिनवास म्हणटा. ते सांगता आज जल्म दिवस आचरण करच्या सकणांचो आमी प्रत्येक जावन उडास काडटा. तुमकां ह्या विशेश दिसाचे सुभाशय आमी पाठयता. तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. प्रत्येक जावन सायमन डिसोजा बायंदर मुंबयतावन, रोजलिन मिरांदा बेळतंगडीतावन, लोलिटा कॅस्टलिनो कोळलगिरी उडुपीतावन हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाचें बेसांव तुमचेर आसूं. ते सांगता आज लग्नाचो दीस संभ्रमच्या काजरी जोड्यांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन नॉयल आनी करीन सिक्वेरा उर्वा कॅनडातावन शाबासकी तुमकां. कंग्रॅच्युलेशन्स. तुमचें मुखलें जिवीत नंदन जावन दी. ते सांगता देवदीन जाल्ल्या ॲग्नेस फर्नांडीस किरे हिका सस्नीक विशय आमी मागता. आज ती सोडून 1 वर्स सोंपता. सर्वीस पोर देव तिका आपणाच्या गोपान घेवन दी आनी सस्नीक विशय फावो करून दी. तुमकां सुमेस्तांक एक नवो आपुरबायचो जुलय म्हयनो मागता. कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आनी फेस्त ह्या म्हयन्यांत आमी आचरण करता. देव बरें करूं.